माय मगचं येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळय आयचे हेडलायन्स. उटंगराच्या पावसाक लागून पेडण्या रेल्वे ट्रॅकाच्या बोगद्यात तयार जालो उमाळो. ट्रेनीचे येरादारी खातीर करचो पडलो बंद. ट्रॅक नितळ करपाचे काम नेटान चालू. कला अकादमीच्या एका सभाघराचीच न्हय पुराय वास्तूची वाट लावून सोडल्या. सरकारान ताबडतोब काडचो व्हाईट पेपर. काँग्रेसीन कला अकादमीचे पळोवणे उपरांत मागले प्रमोद सावंत सरकाराकडेन. कुटबन जेटीचेर लायिल्ली नुस्तेमारी बोट परतली उदकात. सुमार 60 ते 70 लाखांचे लुकसाण. पुलिसांनी घडणुकेचो केलो पंचनामो. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यात पावसाच्या तांडवाक लागून चडश्यो घडणुको घडल्यात. पेडण्या रेल्वे ट्रॅकाच्या बोगद्यात जमनी पोंच्यान उमाळो तयार जाल्ल्यान तात्पुरतो ट्रॅक ट्रेनीचे येरादारी खातीर बंद दवरला. पुराय ट्रॅक मातये पोना गेला. ट्रॅक नितळ करपाचे काम नेटान चालू आसा. पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट. काल हांगासर दोनांक सुमार सकयल्यान एक उमाळो येयलो पावसाक लागून आनी हो सगळो रेल्वे ट्रॅकाचेर येयलो. ताका लागून हो रेल्वेचो ट्रॅक सगळो मातयेन बुडोवन गेलो आनी इतलो तेजो जोर आसलेलो की हांगासरल्यान गाडी पास जायनासलेली. पण रेल्वेच्या अधिकाऱ्यांनी आनी कामगारांनी काल ते आयज पर्यंत आपल्या परीन जाता तितले बेगीन काम करून ही रेल्वे रूट साफ करपाच्या खातीर तेंच्यांनी युद्धपातळीचेर काम चालू दवरलेलें आसा. आमी आतां सद्या बोगद्यान आसा भितर सारकी डेंजर परिस्थिती आसा. आमकां अशें कळटा की रेल्वे येता आनी वयता पूण ती येता कशी वयता हें जर पळयत जाल्यार बोगद्यान अशें एक प्रॉब्लम जाता तेन्ना कितें करचें पडटा हें जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हो डेंजर आमकां एक हें आसा. तर हे बेगींतल्या बेगीन जातलें आनी रेल्वे स्टार्ट जातली. आतां सद्या ज्यो रेल्वे येता त्यो सावंतवाडीक आडयल्यो वयता आनी थोड्यो थिवे आडयल्यो वयता आनी थिवेचे पॅसेंजर बशीन घालून सावंतवाडी येयले वयता आनी सावंतवाडीच्यान आमच्या थिवे व्हेले वयता. बशीन हे चालू केल्लेलें आसा आनी अशेंच चालू दवरलेलें आसा तेंच्यांनी. म्हाका दिसता सांज मेरेन हें काम सगळें जावन हो बोगदो स्टार्ट जातलो. पूण हो मोठ्या प्रमाणात जाल्या कारणान ही रेल्वे जे रूट आहा तो सध्या तरी बंद केल्लो आहा. तेंच्यांनी कितें केल्लें आहा, जर ते रेल्वे आहा सावंतवाडी ते सायडीक ते सावंतवाडी बंद दवरलेले आहा आनी गोंयाच्यान येणारे ते थिवे बंद केल्ले आहा. आतां तेंचें अशें आहा की बशींतल्यान हे जे करप चालू आहा, बशींतल्यान तेंचे थिवेच्यान तांकां सावंतवाडी व्हरतात आनी अशा प्रकारे तेंचे पॅसेंजरांची ते सोय केल्ली आहा तेंच्यांनी. पूण हे जावप हे पावसा जो पर्यंत असो व्हडल्या प्रमाणात पावस पडटा तेन्ना हे जावं शकता. पूण हेचेर उपाय योजना सुद्दां तेंच्यांनी कितें तरी करपाक जाय. कित्याक हे परतून जायत जाल्यार हे असोच प्रॉब्लेम जायत रावतलो आनी तो मागीर हेका सुद्दां धोको बसोंक शकता, जे भुंयाराक आमच्या धोको बसोंक शकता. आता केन्ना पर्यंत हे सुरू जातले अशी स्थिती आसा? हे आता जर असो हे प्रमाणात आता जी पावसाचो हवामान आहा म्हणजे कमी प्रमाणात जाल्लो आहा आनी तो पावस कमी जाल्या उपरांत ती सुरळीत जावं शकता. आता आमी पळयले ते हेच्या एकंदरीत तशें दिसता की पावस कमी जाल्या उपरांत ती रेल्वे चालू जावं शकता. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, समृता खणगांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर. राज्यात सेगीत पडिल्ल्या पावसाक लागून व्यवसाय करप्यांचे भोव लुकसाण जाला. कुटबन जेटीचेर लायिल्ली नुस्तेमारी बोट उदकात परतली. सुमार 60 ते 70 लाखांचे लुकसाण जाला खंय, बोट धनियान सांगला.
पोलिसांनी घडणूक थळात धाव घेऊन पंचनामा केलो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज जे आमी आसात ते कुडबण जेटीचेर आसात आनी कुडबण जेटीचेर हांगा नुस्त्याचो सिजन काबार जाता एक ज्यो बोटी आसात ह्यो व्हेंचर करतात आनी आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा सगळ्यो बोट्यो हांगा करून दवरले कडेन आसात. ह्या 4 दिसांत जो पावस पडलो हो खूब पावस पडलो आनी ह्या पावसाचेर हांगा जी व्हेंचर केल्ली बोट जी आसा हितून उदक भरल्यानी ती बुडली. हांगा खूब जो ओनर आसा ह्या ओनराक खूब लॉस जाले कडेन आसा. आज आमच्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा जी बोट आसा आनी ही अशें करून जर बोट जर बुडोवन गेली न्हय जाल्यार ती काडपाक सुद्दां जायना. हेचे पयलीं कितल्योश्यो बोटी हांगा बुडले कडेन आसात त्यो काडपाक सुद्दां मेळना आनी हांगाय तेच जातली काडपाक मेळपाक कुस्तार जातली. कित्याक आतां ज्या पावसाचेर हुंवार येता ह्या उदकाचेर सगळो जो कोस आसा हो भितर वयता तेतून इंजिना भितर वयता सगळी पार्ट्सां भितर वयता आनी ते घट जावन उरता आनी हो कोस येता जेन्ना भितर एकट्यान जाता त्या टायमार काडपाक खूब मुश्कील जाता. कित्याक आज तुमी पळयतात ही बोट आसा ती सामकी बुडोवन गेले कडेन आसा की एका आनी एक दीस जर उल जायत ही आसा म्हूण सुद्दां कळपाना हेचे वयल्यान उदक उरतलें. आतां तुमी पळया पळय कशें अशें करून जे बोट ओनर आसात हेंकां खूब त्रास जाले कडेन आसा आनी खूब लॉस जाले कडेन आसा. सरकारा कडेन ह्या पयलीं बोटकारान खुबशे सबसिडी मागली पूण तांकां एक सुद्दां सबसिडी जी आसात ही मेळना. ही जी जेटी आसा ही न्यू जेटी आसा आनी ह्या न्यू जेटीचेर हे जे व्हेंचर केल्ल्यो बोटी उरतात हांगा खंय तरी जे फिशरी डिपार्टमेंट आसा हेणी पळोवपाची गरज आसता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सरकारी इंजिनियरांची करणी आणि बस स्टँडा कुशीक गोठेता बुरशे पाणी. अर्थातच काणकोणचे हे वास्तव. नियोजन शून्यतायेचे आनीक एक विदारक उदाहरण दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकार. काणकोण तालुक्यांतले जे मेन जाग्याचेर बस स्टँड आसा आनी बस स्टँडाचेर जेन्ना एंट्री करता आमी त्याच जाग्यार तेकोन हांगासर एक मातसो डावन जागो आशिल्लो. त्या जाग्यार आज पूर्णपणे उदक भरला आनी कितलें घाणीचें उदक तातूंत शेण आनी चिकल आनी अक्षरशा हो एक आतां एक डबके तयार जाल्लेले आसा. आनी एका सायडीन काणकोणचें आमचें हॉस्पिटल सांगता की डेंगू जावपाचें आसा. डेंगूक लागून तुमी अवेरनेस करपाक जाय किंवा घरा फाटल्यान बाटल्यो टायर कट्टी उरपाक जायना. पूण हांगासर हे मेन हायवे कडेन आनीक सामकें काणकोणच्या हार्ट ऑफ सिटी म्हणटा तशें हो येदो व्हडलो डबको आनीक हांगासर मच्छर पैदास केल्ली जाल्लेले हे तांकां दिसना काय कितें. खरें म्हटल्यार ही जागा जी आसा म्युन्सिपाल्टीची जागा आसा आनी म्युन्सिपाल्टीन हांगासर अलर्टनेस जावपाक जाय आशिल्लो. हो जेन्ना हांगासर डबको तयार जालो हो कित्याक तयार जालो ह्या विशयाचेर जेन्ना आमी इन्फॉर्मेशन काडपाचो प्रयत्न केलो त्या वेळाचेर आमकां अशी म्हायती मेळ्ळी की हो जेन्ना डबको आसा हो हांगासरलो पयलींचो ओल्ड हायवे आनीक ह्या हायवेच्या सायडीन तें उदक फ्लो जावन वयतालें आनी 2 थंयसर मुशी आशिल्लें उदक वचपाक. पूण आतां अशी परिस्थिती जाला की थंयसर सकल्याटेन रवींद्र भवन बांदपाक घेतला आनी ह्या रवींद्र भवनात जेन्ना कंस्ट्रक्शन जालें त्या वेळाचेर हें टोटल उदक बंद जालें. आनी जेन्ना ह्या हायवे ऑथॉरिटीन रवींद्र भवनाचे इंजिनियर किंवा टॅक्निकल खंयच्याय मनशाक आपयलो त्या वेळाचेर तांच्यांनी अजिबात तांकां केअर केलें ना. एक प्रकारे ताणें हिटलरशाही पद्दतीन हो सगळो नाका तो तरेचो प्रॉब्लेम्स क्रिएट केल्लो आसा. ह्या हाजेर आतां डिजास्टर मॅनेजमेंट ना तर काणकोणच्या कलेक्टरान गंभीर्यान विशयाचेर लक्ष घालपाचें आनीक फुडल्या ताणें कितें तरी सोल्युशना खातीर मार्ग काडपाचें अशें लोकांचें म्हणणें आसा. काय नाही वयल्यान उदक येता पळय तशें वयल्यान वयर जालें रानांतल्यान उदक थंय रवींद्र भवना कडच्यान भितरल्यान उदक पास जातालें. आतां तें रवींद्र भवना कडेन थंय पॅक केला काय कांय ना तें उदक आतां वचपाचें बंद आनी आतां पळय बस स्टँडा वयल्यान अशें ह्या सायडीन पास जाता लोक ह्या सायडीन वचून लोकांचेर उसळून पडटा उदक सारकें. पयर एक बायलेचेर पडलें उदक आनी ती बोवा मारीत गेली थंय बस स्टँडा भितर. भरपूर त्रास जाता हे आतां उदकाचे पळय आनी हे पळय पोवल्ल्या भशेन आसा उदक हे न्ही थोडे भरले आहा हे वर रानाचे येता आनी उदक कलरींग अशें कशें कलरींग म्हणल्यार ते हांगा तर बुरशी जाला ते सगळें वयलें उदक न्ही तें जाल्यार तातूंत भितर म्हशी गोट्याला पावस गेलो तसो हांगा साचून उरता सगळें वचपाक वाट ना ताका सगळीं वाचून हें उरता हांगा हे पळय आनी पळोवपा ना मागीर आनी तें पळय ग्रीन जालें सगळें पळय आमचें उदक पळोवपा ना सगळे सायडीन पळय ह्या सायडीन पळय ते पळय पळय अशें पळय बस स्टँडा सायडीन पळय कितली हें जाता तें ह्या सायडीन पळय पळोवपा ना उदक सामकें दाब जावन पावस वता आनी ह्या सायडीन वचपा ना बसी बी आल्यार सगळें आंगार उदक फास्ट करून. हांगा काणकोण आतां 2 दीस जाले पावस झडटा
पावस आमचे बस स्टॉपा कडेन वचपा कडेन रस्त्यार सगळें उदक ह्या दिसांनी उदक आमचे पयलीं 2 तळी आसले सकल आतां रवींद्र भवन बांदला आनी उदकाची वाट सगळी बंद करून उडयला. तेमी प्रॉपर ती वाट करपाक जाय आसली पूण तेमी त्या इंजिनियरांनी लक्ष दिलें ना. हें सगळें उदक हांगा भरता वयल्यान सगळें दोंगराचें उदक येता सगळी घाण आसा ती हांगा स्टॉप जाल्ली आसा. हांगा स्विमींग पूल जाल्ली आसा. आमकां थंय तरी एक बारीक स्विमींग पूल दिल्ली आमदारान पूण आतां पळयल्यार आमकां दिसता हांगा स्विमींग पूल आसता कितें. आनी हॉस्पिटलांचे सगळे कर्मचारी सांगतात की कट्ट्यांक उदक दवरूं नाका टायरांक उदक दवरूं नाका पूण हें जर उदक पळयलां तर डेंगू जर काणकोणाक सांस शुवर येतलो ह्याक लागून आनी पेशंट सगळे बरे नसून हांगा जातले. अशें एक चडांत चड मुसीची हें करपाक जाय नाजाल्यार हें रवींद्र भवन जशें मडगांव रवींद्र भवन पडटा तशें हें केन्ना पडटलें हें सांगपाक जायना. आमच्या आमदारान मातशें लक्ष घालून हे सभापती चडांत चड बेगीन वायट करून दिवपाक जाय उदकाक. काणकोणचो आमदार होच गोंय विधानसभेचो सभापती पूण आपल्याच मतदारसंघाकडेन चलयल्या आडनदर थळावे सांगतात. आयकात. सभापती जाल्ल्यान तेजें लक्ष काणकोणा चडांत चड पावना अशें म्हाका दिसता पूण कांय टायम घेवन काणकोणाक तेणी लक्ष दिवपाक जाय. काल भाटपाळी सारक्या उदक सारकें रस्त्यार पावल्लें आनी काणकोण जर बाजरांत अशें उदक भरपाक लागलें जर दर्या भरती जर येयली जाल्यार आमची काणकोण बुडपाक टायम लागपाचो ना. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. पेडण्या मनीस निर्मित आपत्ती झाला होय, सत्ताधाऱ्यांनी कानार केस ओढला होय. पेडण्या खर पावसात जाल्ल्या अवतिकायेचो विषय घेऊन पेडणेचो गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष दीपक कलंगुटकारान पत्रकार परिशदेत थळाव्या सत्ताधारी आमदारांचेर उतरांचे फार पेटयले. विजय सरदेसाय वेगवेगळ्या तालुक्यांनी वचून लोकांच्यो कागाळी आयकून घेता. विधानसभेत तो सामान्य लोकांचे हे प्रश्न मांडटलो खंय. 13 जुलयाक तो पेडण्या येवन लोकांच्यो समस्या आयकून घेतलो. देखून लोकांनी ह्या जनता दरबाराक येवपाचो उलो गोवा फॉरवर्डाचो पेडणेचो अध्यक्ष दीपक कलंगुटकारान मारला. तशेंच पेडण्यात हुमकळत आशिल्ल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर ताणें टिका केल्या. पळयात. आसतलें की गोंयभर वेगवेगळ्या तालुक्यांसून आमचे पार्टीचे प्रेसिडेंट बाब विजय सरदेसाय हेंच्यांनी तालुका वायज एक लोकांचे ग्रीवन्सीस आयकपाचो एक चेन स्टार्ट केल्ली आनी तेतून अनेक तालुके कंप्लीट केलेत तेणें. तेचोच भाग म्हणून पेडणे तालुक्यान येत्या त्या शेनवारा 13 जुलय पेडणे गेस्ट हाऊस जे रेस्ट हाऊस म्हणून आदी पासून फामाद आसा सरकारी गेस्ट हाऊस हांगासर सकाळी 10:30 ते 12:30 आयोजीत केल्लो आसा. मुद्दमून हो जे गोंय विधानसभेचे असेंब्ली सेशन जे येणारे आसा ह्या जुलय म्हयन्यान त्याच्या संदर्भान वेगवेगळ्या वाठारांसून वेगवेगळे सामान्य जनतेक भेटसणारे काही प्रश्न समस्या निर्माण जाल्ले असतात त्यो तेचेर आवाज उठोवपाक तेचेर असेंब्लीन प्रश्न काडपाक संदर्भानूच ताचो मूळ उद्देश आसा. पेडण्यान अनेक विशय आसात. जेन्ना हांगासून काही लोक आमचे पणजेचे सेंटर ऑफिस आसा हांगा तो दर बुधवारा लोकांक अवेलेबल आसता थंय वयतात. आयज जेन्ना हांगासून चड संख्या वचपाक लागली तेन्नाच तकलेनसून दिल्लो विशय हो की आमी पेडण्यांनी करया म्हणून. सो तेच औचित्य साधून आमी 13 तारीख हो सादारण जनतेक मेळपाक इंटरेक्शन करपाक आनी समस्या आयकून घेवपाक आमी हो कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा. हांगर समस्या अनेक लोकांच्यो आसा त्या समस्यांनी हांव वचना कारण शेनवारा दीस ज्या लोकांच्यो समस्या तेच आयकून घेवपा फाटलो आमचो उद्देश आसा. पण जेन्ना असेंब्ली सेशन चालू आसता तेन्ना सगळे प्रश्न येवं शकनात हें कळटा आमकां. पण काही जे प्रश्न आसात ते येतले पण काही प्रश्न जे येयनात तेंचो ते स्वता आनी तेंचें ऑफिस हे पर्सनली पाठपुराव करतात आनी कित्येक लोकांक पेडण्यातले लोक सुद्दां हेच्या पयलीं सुद्दां जे गेल्ले आसात तेंचे जर 10 जाण गेले जाल्यार एक 5 जाणांचे सुद्दां प्रश्न सुटावे जाल्ले आसात. कशा उत्तर गोंयांत जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार सगळेच सत्ताधारी आमदार आसात. एक विरेश बोरकर आनी आमचो एडवोकेट कार्लोस पेरेरा सोडलो जाल्यार उत्तरेन विरोधान एकूय आमदार ना आनी सगळे आसा ते सत्ताधारी आसा. आमी पेडण्यान सुद्दां पळयलें जाल्यार दोगूय जे आमदार आसा ते सत्ताधारी आसात. आनी अशें तेंच्यांनी एक आपलो समज करून घेतला की सत्ताधारी आमदार म्हणजे असेंब्लीन आवाज वगैरे उठोवप नाका कितें आनी सामान्य जनतेची खरी फसवणूक खंय जाता जाल्यार हांगासर जाता. आनी तेजी अनेक उदाहरणां आसात. ह्या पावसान सुद्दां आमी ज्या भागांचेर आमी पळयल्या जी एक नॅचरल कॅलेमिटी घडल्या ताका आमी नॅचरल कॅलेमिटी म्हणूंक शकनात ती जाणीवपूर्वक केल्ली अश्यो कॅलेमिटीज आसात.
गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. कला अकादमीच्या एका सभाघराचीच न्हय पुराय वास्तूची वाट लावन सोडल्या. सरकारान हाचेर ताबडतोब व्हाईट पेपर काडचो काँग्रेसीन कला अकादमीचे पळोवणे उपरांत प्रमोद सावंत सरकाराकडेन मागला. इफ्फीचे कांय दीस आदीं जाणें सावंड आनी लायट डिझायन केल्लो तो मुंबयचो लायट अँड एकॉस्टीक एक्सपर्ट रॉजर ड्रेगो, चार्ल्स कुरेया फावंडेशनाचे एक्सपर्ट, गोंयचे लायट डिझायनर, सावंड इंजिनियर, PWD आनी कला संस्कृती खात्याच्या संचालकाक बरोबर घेवन काँग्रेस फुडाऱ्यांनी कला अकादमीचें पुराय स्ट्रक्चर अभ्यासलें. संबंदीत अधिकाऱ्यांनी सगळीं थिएटरां, ग्रीन रूम आनी तंत्रीक विभागय दाखयले. हे मजगतीं तांचे आनी सरकारी अधिकाऱ्यां मदीं उलोवप जालें. सवाल जवाब जाले. हे सवाल जवाबच कला अकादमीची अवतिकाय नेमकेपणान दाखयतात. पळयात ग्राउंड रिपोर्ट. Not used. By not used means newly done, no? Not used means you will allow it just to get. So that means the line is working. What is not in use? This control room is not in use. But now it is. Are we safe to stand here like this with just water leaking in the entire panel? And not use to and not use to. पण तू काम कोते आणि मागीर मोठाय हे चलती आतां हे सगळें वेस्ट बरें पब्लीक मनी. दिस इज अ डिसग्रेस इफ यू लुक. His main finding, without going into the details, is that basically this is what is a surround system. It's meant for cinema. It cannot be used for theatre at all. There is no chance to use it for theatre because. So the original idea of Charles Correa was because of dramas and natak. He जावपाक तो sound design केलं. Correct. These people have changed the entire thing into a shortcut. Because of IFFI, the whole sound system was changed to cinema. See, when you watch cinema and you put this noise, you're not able to understand. It's only when theatre and you're silent, then you know vibration, then you know noise. If you're watching a cinema, you'll never know that. So this is, they've changed the complete. Yeah. म्हणजे कलाकारा आर्ट ऑफ Dance bar करपाक. Now they've got an 18 mm plywood. This is plywood under it, and the thickness of the stage is reduced. Initially it was just a It was. It was earlier wood and wood on top, and the thickness of the wood was much heavier. This is proper ply. You can make out this is ply. This is not teak. On top, no. Those slats were teak. Who was the person who was supervising it was? It was under you, no? Tu anla na re. What is the logic of taking out the teak wood and putting plywood? हे डब नॉइज आवाज येता मरे नाचता तेन्ना तेजेर ओ कितेंय कोत्ता तेन्ना एक्ट कोत्ता तेन्ना तेजेर येयनासलें आवाज काय आदी काय आवाज येयनालो. So the AC vibration comes where does the sound come? It is right on top of it. These are ducts, so the noise comes in through there. Everything else is it's absorbent or it's soundproof, but all the noise comes in through those ducts. And if you see on top, if you look at earlier they had ducts for the old AC system. The old AC ducts are as it is. They haven't removed the old AC ducts. These lights are called blinders because they cause temporary blindness. So तुझे दोया राहिले no, it causes temporary blindness in the sense you can only see the light. Everything else you can't see. So that's why the light is called a blinder, technical term of it. हे स्टेजीर हुंच्या आख्या वर्ल्डाक हुंच तुका स्टेजीचेर मेवचें ना. कित्याक दे आर पुट फ्रॉम अ व्हेरी लॉंग डिस्टन्स 40 फूट 50 फूट डिस्टन्सार ऑडियन्सार मारता म्हणून ताका ऑडियन्स ब्लायंडर्स म्हणटा. हो आतां डिस्टन्स पयल्या 100 फीट. सो द आर्टिस्ट विल डेफिनेटली गो ब्लायंड. नाटक जेन्ना करता तेन्ना कंप्लीट सायलन्स आसता. ओके, एक कॅरेक्टर ह्या वटच्यातल्यान वता आनी ताका परत एंट्री ह्या वटच्यातल्यान आसता. इमिजिएटली ताका धांवत येवची पडटा हांगच्यान. केन्ना तो धांव तो पसून आवाज भायर येनाशिल्लो आनी हांगा चल्ल्यार आवाज येता. बेस्ट टू चल्ल्या आवाज येता. हांगा तर केन्नाच येनाशिल्लो. थंय धांवत गेल्या पसून केन्ना आवाज येनाशिल्लो. ते हाका पळयच्या आर्ट एंड डायरेक्ट कार्पेट बिरपेट कांयच नाशिल्लें. बिकॉज तुका ओडत हरशी पडटा. ओडत जाता डॅमेज जाता आनी तातूंतल्यान तें मरतालें. आतां हांगा गेल्यान कार्पेट घालें. इतली जर आमी एक नाटका खातीर जर तें ओडून व्हेलें जायत न्ही गेलें कार्पेट.
मरे हांवच कसो येता एसी मरे अरे हे रेल्वे रेल्वेचे रेल्वे कोचान बशिल्ले put the mics here. Stage mics are supposed to be sensitive mics. They're supposed to catch. They're going to catch that, no? special effect. On grenade only they have put. Such a foil, such a All is come out. Cashless substandard काम मरे तो या कॉन्ट्रॅक्टर टर्मिनेट करपाचो. फकत ओपन एअर थिएटर कोसळ्ळा अशें ना. डीएमकेची गिरेस्तकाय गेल्या अशेंय ना. जगप्रसिद्ध थिएटर कॉन्सेप्टाचो एक भाग आशिल्लें ब्लॅक बॉक्सय इफ्फे वेळार काबार केला. आंखो देखा हाल पळयल्या उपरांत युरीन मिडिया मुखार दिल्ली ही प्रतिक्रिया. चार्ल्स कोरियान जेन्ना हे डिझायन केल्लें त्या वेळार जायते आर्किटेक्चराचेर फोकस केल्लो. त्या वेळार जे आर्टिस्ट नॅशनल इंटरनॅशनल दिस वॉज अ प्लेस ऑफ जॉय अँड लायफ. जे कलाकार आज रडटा तुमी चोयला विथ दी एक्सप्रेशन दॅट दे हॅव शोन बिकॉज हिंगा सगळे आमचे कलाकार भावांनी परफॉर्म केला. अँड टुडे इट इज अ कम्प्लिटली इट इज नॉट ओनली इन अ बॅड शेप बट कला अकॅडमी स्टँड्स डिस्ट्रॉयड. Let me make it very clear, Kala Academy stands destroyed. Basically, absolutely they seems to have destroyed Kala Academy. Now, the executing authority seems to be PWD. वो जो इंजिनियर हा याने सांगेल आमकां कन्सल्टंट हा तो बॉम्बेचो. ह्या सरकाराक शर्मा आनी धर्मा आवडटा आनी वो जो हा ती ऑस्ट्रेलिया गेला हिंगा मनशा पासून धाडला. सो ताबडतोब म्हाका दिसता हेजेर व्हाईट पेपर रिलीज जावपाक जायो. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, डायलन रॉड्रिक्स, जवाहर बर्वे आणि सानिका नागवेंकार. राज्यात उटंगाराचो पावस चालूच आसा. कांय सुवातांनी खर वाऱ्यासयत उटंगाराचो पावस पडटलो अशें हवामान खातें म्हणटा. बुधवारा खातीर आयएमडीन ऑरेंज अलर्ट जारी केला. पावस वाडलो जाल्यार हवामान विभागाचो ऑरेंज अलर्ट रेड अलर्टात रूपांतरीत जावं येता. कांय वाठारांत कुपांनी भरिल्ले मळब धाडटले. उटंगराच्या पावसाक वादळी वाऱ्याचो सांगात मेळटलो. बुधवारचे चडावत आनी उणें तापमान 26 आनी 23 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. नुस्तेमारी करप्यांक आयएमडीन शिटकावणी दिल्या. बुधवारा खातीर आयएमडीचो ऑरेंज अलर्ट. उटंगराच्या पावसाक खर वाऱ्याचो सांगात. कांय वाठारांत कुपांनी धाडटले मळब. बुधवारचे तापमान 26 डिग्री सेल्सियस आनी 23 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे हे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.